जाल्या पातकां आमची वळखतां बोगसोणे मागतां याजका संगी मेळून बोली भेटयता सोम्या तुझ्या मंदिरांत आमी आयल्या अर्घा स्तुती तुजी गांव एकठांय जाल्या पातकां आमची वळखतां बोगसोणे मागतां याजका संगी मेळून बोली भेटयता दैवीक खाणान तुज्या आमकां तूं पोसताय जिवीत आमचे कुरपेन तुज्या नेटयताय पवित्र देव तूं आमचे थंय बिडार करताय दैवीक कुटुंब बांदूंक आदार लागयताय सोम्या तुज्या मंदिरांत आमी आयल्या अर्घा स्तुती तुजी गांव एकठांय जाल्या पातकां आमची वळखतां बोगसोणे मागतां याजका संगी मेळून बोली भेटयता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मुगाच्या भाव भयणीनो आज सांजुजे आमच्या पात्रोन संताची आमचे फिरगेचे फेस्त जावन आसा जाल्यार एक कोरोना पिडे वरवीं इगर्जेंत फेस्ताचे वातावरण तुमी तुमच्या घरांत रावन ह्या बलिदानांत वांटो घेवन आसात ही परिस्थिती स्वीकार करून फिगेच्या लोकांक लाईव्ह स्ट्रीम मुखांत्र ह्या मिसांत वांटो घेवंक अवकाश करून दिला आज सांजुजेची आशिर्वादां आमच्या फिगेच्या लोकांचेर आनी सर लोक आमच्या हिताचिंतकाचेर ह्या मिसार आमी मागया हे मीस तुमच्या सर्वां खातीर आज हांव भेटयतां आतां नितळ मनान ह्या बलिदानांत वांटो घेवचे खातीर खंय आमी सुकोवन पडल्या देवाचें बोगसणें आमी मागया हांव पातकी सर पदवेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट घालून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत भाग्यो सदांच संवकार म्हये सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सपदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो
Moima Deva Unsorgi Moima Deva Ani Shanti Tacha Ishta Samsari Moima Deva Unsorgi Moima Deva Survespora Deva Surgi Charaya Deva Surgi Moima Deva Supodvida Deva Baba Deva Baba Deva Surgi Moima Deva Ami Tuka Namaskar Korta Ami Tuka Dirvasta Tuja To Voi Baba Paso Ami Tuka Wakanda Somya Jesu Krista Bapa Eklias Puta Somya Deva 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 Shere Tu संसाराचे पाप काढताय आमची का करतो तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे की त्या पवित्र आज्ञा सांगाती स्वर्गी महिमा देवा देवा बापाचे मोहिमे देवा स्वर्गी महिमा देवा जेसू Krista eklos tu पवित्र स्वर्गी महिमा देवा eklos tu ईश्वर eklos tu परमेश्वर स्वर्गी महिमा देवा आमेन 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 प्रार्थूया सपदवीदार देवा आमच्या सोडूनरा जेजूची आणि ताज्या माते मरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतनाय करूंक तुवें भाग्यवंत जुजैक विंचलोय त्याच परी जेजूच्या गुडार्थ कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलोय ताज्या आदारान सोडूनराचें जिवीत आमचे सवे वाडत वचूं आनी समेस मनशांक ताजी सोडवण पावो आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. सामुएलीच्या दुसरे पुस्तकांतले वाचप. त्यावेळी एका राती सर्वेस्पराचे उतर नातानाक आयले. वच आनी म्हज्या सेवकाक दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजे दीस भरून तूं तुज्या पुर्वजा सवे विशेव घेतलो तेन्ना तुजे संततींतले तुजे कुडींतले उत्पन्न जातेल्याक एकल्या हांव तुजे जाग्यार नेमतलो.
आनी ताचे राजवटकी थीर सांबाळटलो. तो म्हज्या नांवाक एक मंदीर बांदतलो आनी हांव ताचें शिवासन थीर सांबाळटलो. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे मुखार सदांच स्थिर उरतली आनी तुजें शिवासन सासणाक तगतलें. देवाचें उतर. श्लोक. ताचे राजवट सासणाक बाळतले. ताचे राजवट सासणाक बाळगलेले. ताचे राजवट सासणाक बाळतले. ताचे राजवट सासणाक बाळतले. तुजो द्रोड मोग सोर्वेस पोरा. सोदांकाल गिता गायोनानी वाकांतलो. तुझे विश्वासीपण संतोतेच्या संतोतेक पोरगोडतलो. कित्याक द्रोड मोग सासणाक बाळता तसो तुवें थीर केला. ताचे राजवट सासणाक बाळतले. हांवें वेचून काडलेल्या सोवे हांवें करार केला. दाविदा म्हज्या सेवकाक हांवें असो सोपूत दिला. तुजी संतोश सासणां स्थापीत करतलो. सदां सर्वदा बाळता तसले सिंहासन तुका दितलो. ताचे राजवट सासणाक बाळतले. ताचे राजवट सासणाक बाळतले. सां पावलान रोमाकाराक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, संवसार ताचें दायज करून दिल्लो म्हूण देवान आब्रामाक आनी ताचे संततेक भास दिली. पूण देवान ताका ही भासावणी केली. आब्राम नियमशास्त्राक खाल जालो देखून न्हय, बगर भावार्था उद्देशी ताका लाभल्या नितीवंतपणा लागून. देखूनच भावार्थाचेर हुंदून आसलेली ही भासावणी देवाचें एक धर्मार्थ देणें जायशें केलें. अशें अब्राहमाचे संततीक म्हणजे नियमशास्त्रा खाल जियेतल्यांक मात्र न्हय, बगर अब्राहमा बरी भावार्थ आसलेल्या हेरांकय आदायाक पडोशें ती भासावणी केल्या. कित्याक अब्राहमूच आम्हा सोमेस्तांचो बाप.
अशें पवित्र पुस्तकीच बरयलेलें आसा. हांवें ताका जायत्या जनांगाचो बाप नेमलो वय. मेल्ल्यांक जीव करतल्या आनी अस्तित्वाक नातलेलो वस्तू अस्तित्वाक हाडतल्यांक देवान ताका सत मानलो. देखून ही बासावणी नीज जावंक जाय. आपणान बरवशाक कसलोच आदार नातलेल्या वेळारी देवाची बासावणी ताणें सत मानली. देखून तुजे संतत इतली व्हड जावंक पावतली अशें ताका एक पावटी दिल्ल्या उतरासरी जायत्या जनांगाचो तो बाप जावंक पावलो. ह्या पासत ताचो भावार्थच ताचे नितिवंतपण कसो लेखून आयलो. देवाचें उतर. देवाचे उडोपकार. Hallelujah, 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 service pora joy joy, Hallelujah, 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 service pora joy joy, Hallelujah. तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले बागी दीस राहते तुझे वाकाणी वाकाणीत करीत आसा. Hallelujah, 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 service pora joy joy, Hallelujah. सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जाकोब जुजेचो बापोय, जुजेची पतीन मरी आनी मरये थावन जल्मलो जेजू ताका म्हणटात क्रिस्त. क्रिस्ताचे जनन हे परी जालें. ताचे माते मरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत जाल्ली. तिचो पती जुजे नितिवंत मनीस, तरी मरयेक अपकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडचें म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केल्ली तितलींच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरांत हाडूंक भियेनाका. कित्याक तिचे थंय गर्भ संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. जुजेन न्हिदेंतलो उरतच सर्वेस्पराच्या दुतान फर्मायले प्रमाणे केलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता.
क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमकां सगटांक संतोषाचो दीस. कित्याक म्हळ्यार आज आमी आमचें फिगर्जेचें फेस्त संभ्रमतांव आनी आमची फिगर्ज सांजुजेक समर्पिला. सांजुजे एक वर्तो मनीस, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत जाल्यारी, मरी देवाची माता जाल्यारी, देव सांजुजेक भाग्यवंत कुटुंबाचो वडील जावन विंचून काडटा. सांजुजेच्या जिवितांत जायते त्याग आनी सॅक्रिफीस ताणें केल्ले आसा. देवाची खुशी ताणें केली, भाग्यवंत कुटुंब ताणें राखलें आनी देवान दिल्लें ताका तें मिसांव बऱ्या रितीन ताणें केलें. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा सांजुजे विशांत नियाळ करूंक, ताका मान करूंक हो भाग आमकां सगटांक देवान फावो केल्या पासत देवाक आमी अर्गां दिवया. मोगाच्यानू, आज आमी सांजुजे विशांत नियाळ करतना सांजुजेक पडलेलें 3 स्वप्नां विशांत आमी नियाळ करया. ताचें पयलें स्वप्न आयच्या वांजिलांत आमी आयकलें. सर्वेस्पराचो दूत येता आनी सांजुजेक म्हणटा, जुजे, मरयेक तुजी पतीन म्हूण स्विकार कर, तिका तुज्या घरांत काण घेवंक भिये नाका. ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाला, ती एक पुताक प्रसूत जातली आनी त्या पुताक तुवें जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय. सांजुजे देवाची खुशी करता. ताणें मरयेक गुप्तपणी सोडचें म्हूण आलोचन केल्ली, पूण उपरांत तो आपलें मन बदलिता. कित्याक म्हळ्यार मरयेक अपकीर्त हाडूंक ताका मन नातरलें. जुदेवाच्या कायद्या प्रकार जर तर एक स्त्री लग्न जावचे पयलें गर्भ संभव जाता तर त्या स्त्रियेक फातरायताले आनी जुजे जाना आसलो. त्या देखून मरयेक अपकीर्त हाडूंक ताका मन नातलें. मरयेक तो स्विकार करता. मोगाच्यानू, आज जुजे आमकां सगटांक देवाची खुशी करूंक आपोवणें दिता. कित्याक म्हळ्यार आमकां खरो संतोष आनी तृप्ती देवाच्या खुशी कडच्यांत आसा. आज आमकां देवाची खुशी कितें? हर एक दीस आमी आमचे बापा म्हळें मागणें म्हणटाव. त्या मागण्यांत आमी म्हणटाव, तुजी खुशी सर्गार जाता तशें ह्या संवसारांत जावं. आज सगळ्या संवसारार ही कोरोना पिडा विस्तारला. लॉकडावना वरवीं आमी सकट घरांत आसाव. आज आमकां देवाची खुशी कितें? मोगाच्यानू, हो जावन आसा एक बरो अवकाश देवान आमकां फावो केला आमच्या कुटुंबांत वेळ पाशार करूंक. जायते फावटी आमच्या कामा वरवीं आमच्या शिकपांत आमी बिजी रावता. त्या देखून आमकां कुटुंबाक वेळ दिवंक आमच्या लागीं वेळ रावना. पूण देवान हो एक बरो अवकाश दिला. तर ह्या लॉकडावनांत कशें आमी आमच्या कुटुंबा सांगाता वेळ खर्चूंचो. पयलें जावन मागणें करचें. सकाळचें मागणें, सांजेचें मागणें कुटुंबा सांगाता करचें. हो म्हयनो तेरसाचो म्हयनो आमी म्हणटा आनी सगळ्या संवसाराक मागण्याची गरज आसा. आनी मागणी करचे मिसांव देवान आमकां दिला. त्या देखून सगळो दीस मोबायल टीव्ही पळयनासतना मागण्यांत आमी वेळ खर्चिया. सांगात आमी मागया. जेन्ना एक कुटुंब सांगाता मागता ते एकवटान रावता. दुसरें जावन हो जावन आसा वेळ आमी एकामेकाक दिवचो. जायते फावटी
हेरांक वेळ दिवंक आमच्या लागीं वेळ रावना. पूण ह्या लॉकडावना वरवीं आमी एकामेकाक वेळ दिवया, एकामेकाची उतर आयकुया, सुखांत तशें दुखांत भाग घेवया. आनी जर तर फाटल्या दिसांनी चूक समजणी वरवीं आमी एकामेकाक दुखयला, तर हो वेळ जावन आसा एकामेकाक बोगसूंक, एकामेका ते राजी जावंक आनी एकामेकाचो मोग करूंक. सांजुजेचें दुसरें सोपण जावन आसा. सर्वेस्पराचो दूत येता आनी सांजुजेक म्हणटा, तुज्या भुरग्याक आनी बायलेक घे आनी इजिप्ताक पळोवन धांव. कित्याक म्हळ्यार हेरोद राय जेजू क्रिस्ताक जिवेशी मारूंक प्रयत्न करतालो. सांजुजे देवाची उतर आयकता, मरयेक आनी जुजेक काण घेवन तो इजिप्ताक वेता. मोगाच्या भावा भयणीनो, अशें सांजुजे भाग्यवंत कुटुंब राखता. आज आमची कुटुंबां आमी राखूंक जाय. जायते फावटी आमच्या कुटुंबांत जायते लोक विविध कारणां खातीर देवा थावन पयस वेतात, पवित्र सभे थावन पयस वेतात. त्या वेळार आमी तांकां राखूंक जाय. सांजुजेन आपलें काम सोड, आसपदीक सोड, घर सोड तो ताचें कुटुंब राखूंक इजिप्ताक गेलो. आज आमी पळयता जशें हेरोद राय भाग्यवंत कुटुंब नाश करूंक पळयतालो, तशेंच देंवचार आमची कुटुंबां नाश करूंक पळयतें आसा. तर कशें आमी आमचें कुटुंब राखचें? आज आमच्या कुटुंबांत पयशां खातीर, आसपदी खातीर, दुडवा खातीर वेगळाचार जाला. मोगाच्यानू जशें सांजुजेन कुटुंबाक चड महत्व दिलो, तशेंच आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबाक आमी चड महत्व दिवया, न्हय आसपदीक, पयशांक. दुसरें जावन आमच्या कुटुंबांत भुरगीं आसात, युवक आसात, तांकांय आमी राखूंक जाय. तांकां आमी पातकाचे संदर्भ कशें चुकोवचें तें आमी शिकोवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आज देंवचार भुरग्यांक तशेंच युवकांक देवा थावन पयस व्हरूंक पळयता. आनी राखचें मिसांव देवान आमकां दिल्लें आसा. त्या देखून जशें सांजुजेन आपलें कुटुंब राखलें, तशेंच आमचें कुटुंब राखूंक आमी प्रयत्न करया. तिसरें सोपण जावन आसा, सर्वेस्पराचो दूत येवन सांजुजेक म्हणटा, तुज्या भुरग्याक आनी तुज्या बायलेक घेवन परत्यान इस्रायलाक फाटीं ये. सांजुजे देवाच्या उतराक विधेय जाता. तो देवाचें उतर आयकता. मरयेक आनी जेजूक घेवन तो फाटीं इस्रायलाक येता. अशें सांजुजे वर्त्या मापान आपली जबाबदारी सांबाळता. मोगाच्यानू आज सांजुजे आमकां दिल्ली जबाबदारी बऱ्या रितीन सांबाळूंक आपोवणें दिता. आमच्या कुटुंबांत प्रत्येक जावन आवय बापायक एक वर्ती जबाबदारी दिल्ली आसा. ही जबाबदारी जावन आसा भुरग्यांक भावार्थ हस्तांतर करची. आज आमी आमच्या भुरग्यांक सकट दिता, सर सवलती आमी दिता, खाण जेवण जे कितें तांकां जाय सकट आमी दिता, पूण आमी भावार्थ दिवंक फाटीं. पूण सांजुजे आमकां आमच्या भुरग्यांक भावार्थ दिवंक आपोवणें दिता. तितलेंच न्हय, आमच्या भुरग्यांक आनी युवकांक तिदवूंक आमच्या कुटुंबांत जर तर बापूय आड वाटेन वेता, आवय आड वाटेन वेता, भुरगीं आड वाटेन वेतात, तेन्ना तांकां तिदवूंक सांजुजे आमकां प्रेरीत करता. जेन्ना जेजू देवळांत चुकून गेल्लो, त्या वेळार सांजुजे आनी मरी जेजूक सोदूंक वेतात. आनी त्या वेळार मरी म्हणटा, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? म्हळ्यार मरी जेजूक तिदविती आसा.
करेक्शन करते आसा. आज काळ बदलला. एक काळ आसुल्लो भुरगीं आवय बापायक भियेतालीं, पूण आतां आवय बापाय भुरग्यांक भियेतात. एक काळ आसुल्लो भुरगीं आवय बापायचें उतर आयकतालीं, पूण आज आवय बापाय भुरग्यांचें उतर आयकतात. मोगाच्यानू भुरग्यांक भावार्थान वाडोवचें, भुरग्यांक तिदवूंचें, सारकी वाट दाखोवचें, ही वर्ती जबाबदारी देवान आवय बापायक दिल्ली आसा. त्या देखून तुमच्या भुरग्यांक वा तुमच्या कुटुंबांत कोणीय देवा थावन पयस गेल्यार, आड वाटेन गेल्यार तांकां तिदवियात, मोगान तिदवियात. आज ह्या फेस्ता दिसा सांजुजेच्या जिविता मुखांत्र 3 दिसां आमी शिकया. पयले जावन देवाची खुशी करची, दुसरे जावन आमचें कुटुंब राखचें, आनी तिसरे जावन जी जबाबदारी देवान आमकां दिला ती बऱ्या रितीन पाळची. सांजुजे सदांच आमचे पासत विनंती करून दी, आनी प्रत्येक जावन ह्या कोरोना पिडे वेळार जेजू लागीं ताच्या पुता लागीं विनंती करून बेगीन सामका ह्या कोरोना पिडे थावन सुटका दिवन दी म्हूण मागया. आमेन. आतां आमचो भावार्थ आमी उसारयाम. सतमंता देवाक, पदवेदार बाबाक, सर्गांनी पितुमेच्या रसनराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे संभवलो, आमकां मरेतावन जमलो, पोंस पिलात काल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवन जालो, सर्गाक सोडलो, पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला, थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुसिबी करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक वळी सभेक, भक्तांचो एकतार, पातक्यांचें भक्षणी, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. भाव भयणीनो, आतां आमच्या गरजां खातीर आनी सर लोकांच्या गरजां खातीर आतां आमी मागया. सर्गीच्या बाप्पा, मागता पोवी सभेचो वडील जावन आसच्या पाप सायब, सर बिस्पाक, याजकाक, धार्मीक भाव भयणांक, तशेंच सर लायिका पासत बाप्पा, ह्या कोवीड पिडे वरवीं तांकां उक्त्यान सुवार्ता परगट करूंक जायना तरी माध्यमां मुखान ना तर इतर रितींनी लोकांची सेवा करूंक तुजें उतर तांचेय थंय वांटून घेवंक जाय जाली कृपा आनी आदार तांकां लाबय म्हूण मागता. विश्वासान मागता बापा, आमचे मागणे आयकून घे. बापा, मागता आमच्या देश चलोवन व्हरच्या सर राजकारभार्या पासत ह्या कठीण परिस्थितींनी लोकांक अर्थीक आनी नैतीक सहायाचो हात दिवन तांचो हुद्दो देशाच्या उदरगते खातीर उपयोग करून देवभिरांतीन चलूंक तुजो आदार तांकां लाबय म्हूण मागता. विश्वासान मागता बापा, आमचे मागणे आयकून घे. मोगाळा बाप्पा, मागता
नाना तराच्या पिडीन कश्टांच्या आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक थरान कोविड पिडीन कश्टांतल्या सर्वा पासत बापा तुज्या एकाच उतरान सैतान तुका खाल जालो, पिडा शिडा गूण जाली. आज ह्या कोविड पिडेचेर तशेंच कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजें पवित्र गत वोत ही पिडा पयस धांवडाय. आनी तशेंच मागता आस्पत्र्यांनी आपलो वावर दिवन आसच्या सर डॉक्टराक आनी नर्सां पासत बापा ह्या पिडेन कश्टांच्या सर्वांक तांणी आपली बरी सेवा दिवन तांकां जाय आसली बळ आनी घटाय दी म्हूण मागता. विश्वासान मागता बापा आमचे मागणे आयकून घे. बापा मागता आमच्या फिरगजेच्या सर लोगा पासत प्रत्येक जावन फिरगज गवळीक मंडळी पासत आनी इतर संग संगत्या पासत तांच्या वावरांत तुजो धाराळ आशिर्वाद वोत. तशेंच मागता आमच्या फिरगजींत आर्थीक रितींनी सहाय करतल्या पासत जे रितीन उदारपणी ताणें दिल्लो तांकां ते 100 वाटांनी पाटी मेळोवन दी. आनी तांच्या आनी तांच्या कुटुंबाच्या सर सांद्याच्या वावराचेर तुजो धाराळ कुरपीचो आशिर्वाद दी म्हूण मागता. विश्वासान मागता बापा आमचे मागणे आयकून घे. एक घडी बरो आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आमी मागया. सर्गीच्या बाबा सांजो जाय आमच्या पातून संताच्या शके मुखांतरी आज आमी फिरगजेचें फेस्त समरपतना आमच्या फिरगजेच्या सर लोकांचेर तुजे आशिर्वाद आमी मागता. गांवांत आसल्यांक खातीर परगांवांत वावर करनासल्यांक खातीर आमच्या प्रायवंतां खातीर पिडेस्तां खातीर युवजनां खातीर भुरग्यां खातीर आनी तशेंच सर आमच्या हिताक चिंतकां खातीर घाल तुजे आशिर्वाद आम्हा सर्वांचेर. तुज्या देण्यांनी आमी बरोवन सांजुजेन देवाची खुशी केल्ल्या बरी आमी देवाची खुशी करूंक आमच्या जिवितांत आनी तुवें दिल्लें मिसांव जारी करूंक जाय जाल्ली सर कृपा आमकां दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. बागेंतल्या फुलां मोदें रानांतल्या झाडां मोदें कोणींतल्या दातूर मोदें ईश्वराक सोदले देणे जेजूच्या काळजा सवे भेटयता काळीज मोचे जेजूच्या काळजा सवे भेटयता काळीज मोचे दोर्याच्या उदका भितर वेळेचे रेवे भितर राजाच्या गोडी भितर कितेंच ना म्हाका मेळ्ळें जेजूच्या काळजा सोवे
काळीज मोजे जेजूच्या काळजा सोवे भेटोयता काळीज मोजे. भाव भयणीनो, आमचे बलिदान सर पदवेधरा देव बापा मानतात असले जाव म्हूण म्हाका ते हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पोयसबेच्या आदमाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या मुगाळ बापा भगेव जावंका मरयेक जल्मलो त्या तुज्या पुताची भगेव तूं जुजेन विस्वासपणान सेवा केली. मानान ताजो उगडास काडून हे निर्मळ बलिदान आमी तुका ओपून दिता आनी ती आमच्या भक्तीची आनी विस्वासी सेवेची खुणां जावं म्हणून नम्रतेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवादीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा स पदवेधर आनी सस्नाच्या देवा सवकाळी आनी सवतीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भगवन तूं जुजेक ताच्या परबे दिसाच मान दिवन आमी तुजी स्तुती करता. तुका वाकणता, तुजी कित्ती परगडता. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें अवकार देव माये सोपती केलोय आनी ह्या विस्वासी आनी शाण्या साकाक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्यावरी मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका भिंसलोय. जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर मायमा वाकणटात. तांचे संगत आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पर तूं. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोल्लान तुझ्या वोय बाबा. उंसर्गी तुका चोयच्यो. सर्वेस्पराचे नावी येताच ताका चोय. उंसर्गी तुका चोयच्यो. बाबा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीक कस मरोन सोंसुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची.
त्याच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिवन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसणी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत ते वारवतली, ही म्हज्या उगडासाक करात. Avartaso good purgatoria. Sumya Jesu ami ondokata ani ekasitle pieta title pauti tu voi bhavane sol ami tuje moron Golgotha. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी समेस्तांक तुज्या पवित्र आत्म्यावरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, डेरिक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर, तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुआर मरिये, देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तिचो पती, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू दय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपदवेदार बापा, सवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दिगेवून म्हणोया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय आमकां ये, तुझी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले
दोशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणे पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवा सर्वेस्परास वायटांतली विघ्नांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी सगळींचे माग आनी आमच्या सोडून दा जेजू क्रिस्ताची येणी भरोशान तेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुती सहपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या देवदूतां मुळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या आपातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोंवतणी दिश घाल आनी तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती आनी सवकसाय दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय रासोड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो आतां एकामेकाक क्रिस्तची शांती आमी दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वतां ती आमचे जडती आनी केंसाडी न जावं पूण तुज्या काकुलतीन आमच्या आत्म्या तशीच कुडीक भलायकेनी वखद दी. ओ जेजू क्रिस्त देवाची शेळी आमकां सासणीक जिबी दिता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयली ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडन रगत आमकां ससनाच्या जिविता सांबाळूंक आमेन.
जेजू म्हज्या देवा हांव येता घेवच्या तुका जेजू म्हज्या देवा हांव येता घेवच्या तुका Yo yo moja Jesu Socrates moje Kali saiba Di tau tuka Yo yo moja Jesu Socrates moje Kali saiba Di tau tuka Jesu moja deva Auneta geucha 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 tuka कोणाक ह्या मिसार क्रिस्त प्रसाद घेवंक साध्य जावना तांचे खातीर अत्रेकाच्या कुंगाराची मागणी आमी म्हणया. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सकामेंतांत खरोचो आसाय म्हणून हांव फातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशयतां. पवित्र सकामेंतांत तुका ह्या घडये घेवंक आसाद्य तरी सोम्या जेजू तूं म्हज्या काळजांत ये. आमेन. Protuja. सर्वेस्वरा कळवळ्या बापा बगेन तूं जुदेच्या परबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकवटायलाय आनी जिविताच्या उड्यान पोसून घट केल्याय. ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी बगेन तूं जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळूंक तुज्या कृपेचो आदार तांकां दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगाच्या भाव भयणींनो, ह्या पवित्र बलिदानांत भाग घेतिल्ल्या तुमकां सर्वांक देवाची आशिर्वादां आनी सांजुची बेसांवां हांव मागतां. तुमकां सर्वांक एक संतोशान भरिल्लें फिरगेचें सांजुचें फेस्त. ह्या संदर्भार हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे मिसाचें लायव्ह स्ट्रीम करूंक सहाय केल्ल्या रेमी स्टुडियोच्यांक
आनी तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या क्वायर मेंबर्सांक नॉयल फेर्नांडीस, रॉयडन बॉर्जस, मायरन फेर्नांडीस आनी क्लॅम्सन डेनिस. तशेंच ह्या मिसार वाचपा वाचुल्यांक आनी ह्या मिसाक सहाय केल्ल्या सहकार दिल्ल्या सर्वांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी प्रत्येकतावन हांव देव बरें करूं म्हणटा फादर सचिन डिसोजाक. ताणें ह्या मिसाक सोर आदार आनी सहाय दिल्ली आसा. परतून तुमकां सगळ्यांक सांजुजेचें एक बरें फेस्त मागून हांव ही मीस करतां. देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सपदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया. देवाचो व्हड उपकार. हालेलुया. Jesu tuwe mogan wakoilo. Deva moktaka shikoilo. Deva kushik toyar kelo. Bagivon kutmakas rosalo. Sanzuze tu amkazar. Society munam kawagon. Niti wonchinichi onshiko. Jesus orshi amkapo. Sanzuze tu amkazar. Society munam kawagon. Niti wonchinichi onshiko. Jesus orshi amkapo. Bosko papuj tu Jezuco. Sharoti tu powiedz sobie co. Kosztandu kan bodazro. Boria morna co drod borwoso. Sanzuze tu amkazar. Society munam kawagon. Niti wonchinichi onshiko. Jesus orshi amkapo. Sanzuze tu amkazar. Society munam kawagon. Niti wonchinichi onshiko. Jesus orshi amkapo.